गोंयकारांचे सामके फेवरेट गोवन फिश करी रायस। आयज आमी करूया गोवन स्टायल किंगफिश करी ओ विसवणाचे हुमण आनी भाजलेलो विसवण ओ किंगफिश रवा फ्राय विथ स्पेशल गोवन फिश फ्राय मसाला। विसवणाचे हुमण करपाक हांवें हांगा बारीक विसवणाचे कुडके 2-3 फावटी उदकान क्लीन धुवन घेतला। विसवण मॅरिनेट करपाक चवीनुसार मीठ घालून मीठ विसवणाक बरे आर्ते परते लावन अर्दे वर मॅरिनेट जावपाक सायडीक ठेवया। कोडयेचे वाटण करपाक मिक्सर ग्राइंडर जारान अर्दे नाल्लाची सोय, 7-8 सुक्यो तांबड्यो मिरसांग्यो, 3-4 काश्मीरी रेड चिलीज, 1 चमचो सुकी कोथमिऱ्यो, थोडीशी आमटाण, 1 मिडियम साइज उबो चिरलेलो कांदो, अर्दो चमचो हळद आनी 1 कप उदक घालून धाकणे दाबून सामकी बारीक पेस्ट करून घेवया। वाटतना उदक जाय जाल्यार घालून घेयात। अशे तरेन सामके बारीक कोडयेचे वाटण करून घेयात। कोडयेचे वाटणूय रेडी आसा। आता कोडी करून घेवया। गॅसीर तोप ओ मातयेचे आयदन ठेवून 2-3 चमचे तेल घालून तेल बरे गरम जातकीच बारीक चिरलेलो 1 मिडियम साइज कांदो घालून लो फ्लेमीर कांदो ट्रान्सलन ओ मातसो सॉफ्ट जायसर परतून घेवया। थोडीशी ओली कोथमीर घालून मातशे वगत परतून घेवया। ओली कोथमीर टोटली ऑप्शनल आसा, पण घालीत जाल्यार टेस्ट मातसो एनहेन्स जाता। आता वाटून घेतलेली मिरसांग घालून कडी कितली दाट पातळ जाय हाचो अंदाज घेवन उदक घालून घेयात। हांवें हांगा टोटल 1 कप उदक घालून घेतला। 1-2 फावटी मदीं मदीं कडयेक दवळ मारून घेयात। काश्मीरी चिली घातला म्हूण कडयेचो कलरूय बरो येयल्लो आसा। मिडियम फ्लेमीर 10 ते 12 मिनटां कडी शिजोवन घेवया। आता 1 हरवी मिरसांग आनी 2 सोलां घालून घेवया। कोकम ओ सोलां दोनूच घालात, चड घालू नाकात। मिरसांग वाडटनाय आमटाण घातला, सो सोलां चड घालीत जाल्यार कोडी आंबट जातली। आता मिठाक लावन मॅरिनेट केल्ले नुस्तें घालून वयल्या वयर कोडी मिक्स करून घेवया। चड हार्ड मिक्स करून नाकात, नुस्तें मोडटले। अशे तरेन वयल्या वयर कडी मिक्स करून घेयात। आता 5 मिनटां लो फ्लेमीर कडी शिजोवन घेवया। चड शिजोवन नुस्तें ओव्हरकूक करून नाकात। आता चवीनुसार मीठ घालून कडी मातशी मिक्स करून घेवया। मीठ घालतना मातशें चेक करूनच घालात। नुस्तें घातला तेकाय मीठ लायिल्लें आसा। डिटेल रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्सान मेन्शन केला। किंगफिश करी ऑलमोस्ट जाल्ली आसा। गॅस बंद करून थोडीशी ओली कोथमीर घालून मिक्स करून घेवया। किंगफिश करी जाल्ली आसा। आता किंगफिश फ्राय करून घेवया। नुस्त्याक लावपाक मसालो काडून घेवया। 1 बाउल घेवन पाव चमचो हळद, 1 चमचो रेड चिली पावडर, चवीनुसार मीठ, 2 चमचे जिंजर गार्लिक पेस्ट, 2 चमचे कोकम सिरप। कोकम सिरप ना जाल्यार लिंबाचो रोस ओ आमटाणीचे उदकूय घातल्या जाता। फिश फ्राय मसाला मिक्स करून सायडीक ठेवया। नुस्तें चड आसा जाल्यार मसाल्याचे इन्ग्रेडियंट्स डबल करात। गोवन स्पेशल फिश फ्राय मसाला रेडी आसा। आता नुस्त्याक लावन फ्राय करून घेवया। नुस्तें फ्राय करपाक हांवें हांगा 8 विसवणाची पोस्तां 2-3 फावटी उदकान धुवन घेतला। नुस्त्याचे फर्स्ट मॅरिनेशन करपाक चवीनुसार मीठ घालून घेवया। मीठ घालतना मातशें कमीच घालात, नुस्त्याचो मसालो केला तितूनय मीठ घातलेलें आसा। आता पाव चमचो हळद घालून हळद आनी मीठ विसवणाच्या पोस्तांक अशे तरेन आर्ते परते लावन फर्स्ट मॅरिनेशन करपाक 10 मिनटां सायडीक ठेवया। 10 मिनटां जातकीच गोवन स्पेशल फिश फ्राय मसाला विसवणाच्या पोस्तांक अशे तरेन आर्ते परते लावन घेवया। मसालो सगळ्या पोस्तांक अशे तरेन इवनली लावन 15-20 मिनटां मॅरिनेट जावपाक फ्रिजान ठेवया। 20 मिनटां जाल्ली आसा आनी विसवणाची पोस्तां सामकी परफेक्ट मॅरिनेट जाल्ली आसा। आता रव्याची कोटिंग करपाक एका प्लेटीन अर्दे कप रवो घेतला, 2 चमचे तांदळाचे पीठ, चिमूटभर मीठ, पाव चमचो रेड चिली पावडर आनी पाव चमचो हळदीचो पावडर घालून सगळे इन्ग्रेडियंट्स रव्यान सामके मिक्स करून घेवया। फकत रवोच लावन नुस्तें भाजल्या जाता, पूण तांदळाचे पीठ घातल्यार रवो सुटना आनी मीठ आनी मसालो घातल्यार भाजलेल्या नुस्त्याचो टेस्ट मातसो एनहेन्स जाता। आता गॅसीर तवो ठेवून 3-4 चमचे तेल घालून तेल सामके कडकडीत गरम करून घेवया। आता मसालो लावन मॅरिनेट केल्ली विसवणाची पोस्तां अशे तरेन रव्यान आर्ते परते लावन कोट करून घेवया।
आता सेम प्रोसेस यूज करून सगळी विसवणाची पोस्तां अशे तरेन रव्यान कोट करून तव्यार घालून घेयात। लो फ्लेमीर लायट गोल्डन कलर येयसगर दोन्ही सायडीन विसवणाची पोस्तां फ्राय करून घेयात। तेल कमी पडटा जाल्यार मदी मदी 2-3 चमचे घालून घेयात। गॅसीचो फ्लेम मात सुद्धा हाय मिडियम करपाची कांयच गरज ना। लो फ्लेमीचेरूच नुस्तें दोन्ही सायडीन भाजून घेयात। गॅसीचो फ्लेम हाय केल्यार नुस्तें वयल्या वयर भाजतले, भितूनच्यान सामके कूक जावचे ना। ऑलमोस्ट 10 मिनटां जाली। लो फ्लेमीचेरूच नुस्तें एक सायडीन फ्राय करून घेतला आनी नुस्तें बरें फ्राय जाल्ले आसा। आता दुसऱ्या सायडीनूय सेम प्रोसेस यूज करून फ्राय करून घेवया। तेल जाय जाल्यार मदी मदी घालून घेयात। दोन्ही सायडीन नुस्तें बरें परफेक्ट फ्राय जाल्ले आसा। आता गॅस बंद करून एक एक विसवणाची पोस्तां प्लेटीन काढून सायडीक ठेवया। विसवणाचे हुमण, भाजलेलो विसवण, शीत, थोडेशे सालाद आनी लोणचें घालून गोवन किंगफिश थाली ओ गोवन लंच एन्जॉय करात। रेसिपी लायक आनी शेअर करपाक विसरो नाकात। देव बरें करूं मोगासुनी।